डिमांड्साचेर. ओवरऑल म्हणटा पांच. सप्लिमेंटरी डिमांड्साचेर उलयता तेन्ना I have requested all 40 MLA, we have to pass the supplementary demands because all the constituencies has been, सगल्याचे एमएलएचे tender जाल्या, कोणाचे सगळे जालेले आहा. आतां जरी तो टेंडर जाले, फंड्स अलॉट केले न्हू, easily work can be done. 5 वर्सांनी एक्सपिरियन्स कशें आशिल्लें? 5 वर्साचे म्हणजे आमी अडेज वर्सां काँग्रेसान आसले आनी अडेज वर्सांनी हिंगा आयल्या न्हू. It was a very short time. At least I praise my CM, कित्याक लागून ताणें तरी म्हाका एक 66 क्रोर्साची डेव्हलपमेंट दिली, although it was a pandemic time. आमची 2 वर्सां अशीच गेली. तितूनच आमी धडपण बडपण कितें लोकांक रिलीफ दिला आमचें. आणि what about your leader Babushan? तेका तुम्ही कितलो प्रेज करता? तेणी कितलो हेल्प केली तुमकां? Me and we are in friendship, we live together. You live together जाल्यार तेज्याच मनीस तुज्या हितून बसोंक सोदता. बसता तेन्ना पळोवया न्हू सगळें. लास्ट दीस आहा, फुडले असाइनमेंट तुम्ही दीस आसतले परत एज एमएलए म्हणून अशें दिसता तुमकां? सगळ्याची इच्छा आहा पळय, म्हाका तिकेट जर दी जाल्यार तुमी हिंगा परत पळयतले म्हाका. तिकेट दिना म्हणून सांगल्या. दिवल्यो दिवं ना, कोणाच्यान सांग जायना. Suppose if something goes to wrong, तर तूं बसतलो? 100%. अरे, we are sitting MLA, there is no question of that we are not sitting or sitting. आमी आसतले. पूण तुमकां तिकेट दिता म्हणूनच हाडलेलें न्हू, सो तुमकां दितलेच न्हू? हांवें तुका तेंच सांगलां न्हू, हांवें पार्टीचे पॉलिसीज आसा त्या प्रमाणे आमकां आमचें काम जावपाक जाय अशी म्हाजी इच्छा.